बिरेस्तारा राती विधानसभेत गोंय जमीन महसूल दुरुस्ती विधेयकाचेर बरीच चर्चा जाली। चर्चे उपरांत गोंय जमीन महसूल दुरुस्ती विधेयक सभाघरांत मंजूर केले। मोकाशे आल्वारा सरकारी सुवातींचेर घरां आशिल्ल्या 70 दिवचल केपें काणकोणांतल्या 90% मूळ गोंयकारांक घराचो मालकी हक्क दिवपा खातीरूच 400 चौखण मीटर जमीन दिवपाचें हें विधेयक आसा, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान स्पश्ट केलें। सांग्यार 90% घरां आसात ती सरकारी जमनीरूच। वन म्हावळिंगे कुडचिरे हे पुराय गांव सरकारी जमनीर आसा। घर आनी भोंवतणची 2 मीटर जमीन सोडून हेर जमीन सरकाराक परत करपाचें प्रतिज्ञापत्र संबंधितांनी दिवचें पडटलें, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। एक मानून घेवचें का की जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें, हय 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 म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें। द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल 2025 दुरुस्ती सहित मान्य जालें। स्पीकर सर, हे बिल हाडटा आसतना एका सेक्शन 38 ऑलरेडी हे बिल आसा आनी म्हाका दिसता एडवोकेट कार्लूस ह्या बिलाचो ताका भरपूर अभ्यासूय आसा। सेक्शन 38 नुसार कोणूय जो जमनींचेर रावला आनी ताका क्लेम करपा खातीर रायट आसा आनी तो जमीन जी आहा पळय न्ही, जितकी रावला आपूण जितकी आडयल्या तितकी जमीन तो क्लेम करू शकता। आनी क्लेम करता आसतना ताका प्रोसेस जो आसा, इट प्रोसेस टेक समटायम्स इट इज 2 years आनी ती क्लेम्स जर तेणी फाल्यां सकाळी 2000 जमीन आडयल्ली आसा जाल्यार तो 2000 जमनीकूय क्लेम करता आनी अकॉर्डिंग टू द सेक्शन 38 ऑफ द लँड रेव्हेन्यू कोड ऑफ द 1968 हे ताका दिवपाक मेळटा आनी प्रोविजन आसा विथ अ 5 times पेनल्टी। हो मूळ सेक्शन 38 आसा, ना अशें ना। आमी ह्या सेक्शनात 38A जे आहा पळय हे ऍड करता। स्पीकर सर, हे ऍड करता आसतना म्हज्या मनात भावना आसा। म्हज्या मनात भावना आसा आमच्या 70तल्या लोकां खातीर, दिवचलेच्या लोकां खातीर, केपेच्या लोकां खातीर, सांगेच्या लोकां खातीर जे 1961 पासून आयज पर्यंत त्या आल्वारा लँडान रावतात, त्या मोकाशाच्या लँडान रावतात, तांकां स्वताची जमीन ना स्पीकर सर। आनी हे रावता आसतना तुमी जर पळयशात आयजूय बी त्यांच्या थंयसर गव्हर्मेंट लँड म्हणून आसा आनी तेजे हाऊस ओन बाय XYZ हे पर्सन बरयल्लें आसा। स्पीकर सर, घडये कदाचित म्हणजे बाप वेंजीक खबर आसचें ना, कारण सालसेतीन कदाचित हो प्रकार आसचो ना, पण आमच्या ग्रामीण भागात तुम्ही जर वचून पळयशात म्हणजे पूर्ण पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत सगळ्या ग्रामीण भागात हे जे आसा पळय न्ही हे निव्वळ आसा आनी आसा हय तेंच्यांनी कदाचित चडूय लँड आडयल्या। आमी ह्या बिलात म्हटलां, कितें म्हटलां, तुमचें घर आनी घरा भोंवतिल्ली 2 मीटर आनी मॅक्स टू मॅक्स इज 400 मीटर, हाज्या भायर आमी वचूंक ना। आनी हे करता आसतना स्पीकर सर आमी फुकट दिवचे ना। आमी अजुनूय म्हटलां की हेजी ऑर्डर काडली वयतली, रेट कसो फारीक करपाचो तो। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।